हांवें तुका नांवान आपयलां, तूं म्हजोच. आय हॅव कॉल्ड यू बाय नेम, यू आर मायन. इसाया प्रवादीचो बूक 43 ओळ 1. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 1. जेजू आमकां ताचोच म्हण आपयता. आमी भोवपय सक्रामेंताचें आराधन करन सुमया जेजूक आमचोच म्हणून आपोवया. गावया आराधनाचें गीत मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. A20 ऑन पेज नंबर 30. A20. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सगळी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे असलो, ते पोन तुझे लिपोन मनशाकूड घेवन आयलो. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे असलो, ते पोन तुझे लिपोन मनशाकूड घेवन आयलो. पाताक मातेक सांडू मनीस जावन जियेलो. हुंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भक्त्याक सदांच दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सगळी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. केदे वर्तें भाग आमचें भोव सक्रामेंतान सुमया जेजूचें आराधन करचें. हो म्हयनो जेजूच्या भोव पवित्र काळजा समर्पिल्लो म्हयनो. काळजांत जेजूच्या भोव पवित्र काळजा पळोवन सांगचें तें मागणें आमी म्हणया. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या खर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या खर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजूचें काळीज म्हज्या तुज्या मोगान जळटा. आमचें काळीजय ताच्या मोगान जळोवन दी. काळजांत आराधनाचें गीत गावया, ताका मान आनी महिमा आमी दिवया. निमाण्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जिवी जोरो पायशी सांचे दुले. निमाण्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जिवीत जोरो पायशी सांचे दुले. हुंडो वायन मास रगत तुझे कुडीन बदलो.
मोजा उगडा सकरात म्हणून सौम्या तुवे श्रीसांका देश दिलो मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या हरी एकटी मी सगळी संसारी सरपोटा तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या आराधन तुका सौम्या आराधन तुका सौम्या Elohim Adonai El Gibor, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Elohim, El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Praise the Lord, Hallelujah. मोगाचनो जेजूच्या भोपयत काळीज म्हज्या तुज्या मोगान जळटा ताजो अनुभव ह्या जून म्हयन्यांत आमी विशेश तरान आमी करतले जून म्हयनो प्रारंभ करता आसतनाच म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा दिसा आमी जेजूच्या भोव पवित्र कुडी आनी रक्ताचें फेस्त आमी करतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचनो जेजूची कूड भोव पवित्र कित्याक ती संपूर्ण तरान देवाक समर्पीत जाल्ली कूड जावन आसली वय जेजूक ताची कूड संवसारी कूड मेळ्ळी ताच्या आवयतावन मरियमायेतावन आनी मरियमायेक देवा बापान विंचून काडलें आनी ताच्या वर्त्या कुरपे देण्यानी भरून मरियमायेक आपल्या आवयच्या गर्भांत थावनच निष्कळंकपणी देवान सांबाळलें देखून ती सुमया जेजू की निष्कळंकपणी कळंक नासतना कसलेंच खत नासतना पापाचें खत नासतना पातकाचें खत नासतना वय खतावीण जावन सुमया जेजूक ह्या संवसारांक जल्म दिवंक तिका साध्य जाता ती देवाची कृपा जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी सुमी जेजू आपणाकच बापाक संपूर्ण तरान समर्पण दिता बापा म्हजी खुशी न्ही बापा तुजी खुशी जावं बापाची खुशी करचेंच म्हजें खाण आनी जेवण म्हण सुमया जेजून सांगलें बापाच्या खुशेक खालती मान घालन थंयसर कुर्सार मरोंक तो तयार जाता सगळ्या मनशाकुळाच्या पातकांच्या बक्षण्या खातीर सगळ्या मनशाकुळाच्या सोडवणे खातीर सगळ्या रचनेच्या सोडवणे खातीर तो कुर्सार मरोंक तयार जाता 7 फावटी तो रगत भरयता आनी कुर्सार मरोन मोगाच्यान आमकां पातकांतले सोडयता पुनर्जिवनपणान भागीदार करता सर्ग उक्त करता आनी बापा लागीं राजीखान बापाच्या उजव्या कुशीक बसलो आमकांय बापाच्या उजव्याक बसोन सासनाक राजवडी करचें भाग तो फाव करता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आवर्स इज अ किंगडम फॉर एवर एंड एवर व्हेन वी आर युनायटेड विथ द सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस मोगाचेनो हस्सू मोग भोपय सक्रामेंतांत समी जेजू उगडापो करन थंयसर मोगाचेनो तो म्हाका तुका सांगता जशें थंयसर इजाया प्रवादीच्या बुकान 3:3 अवसरान पयल्या वडीर बरयलां आयजाया 43:1 तर जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस्पर वय अशें म्हणटा भिये नाका कित्याक हांवें तुका सोडयलां हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां तूं म्हजोच तूं म्हजोच तूं म्हजोच बोपय सक्रामेंतलें जेजूचें काळीज मोगाचें तुज्या म्हज्या मोगान जोडोन तें म्हणटा तूं म्हजोच आमी बोपयत काळजाक पळोवन म्हणया समिया जेजू तूं म्हजोच आमी अर्ग आनी होकलापाचें गीत गावया कंदराचें बूक कांत आसा समियाचें नांव आमी गावया समियाची स्तुती आमी करया B38 B30:8 पान नंबर 50:4 54 हो बूक दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितां तुमच्या लागीं ना जाल्यार आमच्या वेबसायटीक www.dccmulki म्हळ्यार डिवायन कॉल सेंटर mulki.in हांगासर वचून तुमी ऑर्डर करा आनी बूक ऑर्डर करता तुमच्या घरा येवन ते पावतले
सौम्याचे नाव आम्ही गाव्या, सौम्याची स्तुती करूया, सौम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. सौम्याचे नाव आम्ही गाव्या, सौम्याची स्तुती करूया, सौम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. कितले बरे नाव ताचे सौम्याचे नाव, सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गावान गाव. संवसारार ताचे नाव सदा सदैव जावं, रस्ता म्हाका वाकानून देखून गायता हांव. कितले बरे नाव ताचे सौम्याचे नाव, सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गावान गाव. संवसारार ताचे नाव सदा सदैव जावं, रस्ता म्हाका वाकानून देखून गायता हांव. सौम्याचे नाव आम्ही गाव्या, सौम्याची स्तुती करूया, सौम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. काळ सांगता नरगाने होगळाबदी देव तुका बरें करता, गुण करता. कॅन्सर पिडेस्त आसा हितून तुझे नाव मोंती, मोंती म्हणा पयला, मोंती तुझे नाव. तुका देव गुण करनासा, बरें करनासा. देव तुका बरें करनासा. जुस्तीन, जुस्तीन म्हण देव तुका आपोवन आसा. जुस्तीन यू आर बीइंग हील्ड. आयरीन तुजेर देवाचे आशीर्वाद आसा. यू हॅव द स्किन अलर्जी, यू हॅव युरिनरी इन्फेक्शन, यू आर बीइंग हील्ड रायट नाव. क्लेम दिस हिलिंग. यस घडये तुका बरें करनासा. विजय, विजय तुझें नाव विजय. तुजी पतीन गांवांत आसा, भुरगीं गांवांत आसा, तूं बरें गांवांत काम करनासाय. ह्या आराधनांत वांटो घेताय. देव तुजे मागणे आयकता. तुका मेळनातलो सांबाळ मेळा अशें करता. तुका तें प्रमोशन मेळटा. वय तुज्या इश्टान दिल्ले वेल्ले पयशे फाटी दिता दिता म्हण फाटीं घाला, पूण आतां तुका तो खंडी जावन बेगीन तो फाव करतलो. देव तें फाव करता. काळजांत हांव देवा गर्गा आनी होकळाब दी. सोमेस्ताक बरें केल्लें सोमियाचें नांव, पिडेस्ताक गुण केल्लें वर्तें ताचें नांव, मेल्लेल्यांक जीवन केल्लें पवित्राचें नांव, सांडून गेल्ल्या पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोमेस्ताक बरें केल्लें सोमियाचें नांव, पिडेस्ताक गुण केल्लें वर्तें ताचें नांव, मेल्लेल्यांक जीवन केल्लें पवित्राचें नांव, सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नावा महिमा दिवून स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नावा महिमा दिवून स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. केदें वर्तें भाग आमचें सोम्याची स्तुती करचें, ताच्या हजारपणान प्रवेश जावचें. तो आमकां बरो नमतोच्या मापान संतोष दिता, बरो नमतोच्या मापान शांती समाधान दादोस काय संवसाराची आस्पदी दिवंक शकना मोगाचें न्हू. संवसारी खुशालाय, संवसारी मजा, रक्तमासाची वंदवणी आमकां ती दादोस काय दिवंक शकना. देवाचें हजारपण मात्र, जेजूचें पवित्र काळीज मात्र आरावन दर्या सम्याक आमच्या काळजांत, आरावन दर्या ताच्या लागीं उलोवया. फ्लेवी कास्टेलिनो, you are being blessed and you experience the presence of God, though you have got lots of problems. वय तुका जायते कश्ट आसात, न्हिदिल्ले लागीं तूं आसाय, पूण देव तुज्या जिवितांत आसा. आयरीन आनी प्रकाश, देवाचे आशीर्वाद तुमच्या कुटुंबांत आसा. प्रकाश, यू आर बीइंग ब्लेस्ड रायट नाव. आयडा, आयडा देव तुका नांवान आपयता. आयडा आनी तुज्या भयणीक देव नांवान आपयता. सेवरीन, सेवरीन म्हणटा. डेनिस, डेनिस आनी सेवरीन, यू आर बीइंग ब्लेस्ड रायट नाव. तुज्या काजारी जिवितांत सुख संतोष, तुमचें जिवीत बरें जाता. लिव्हिया, लिव्हिया,
या फिलिया म्हणून तुका आपयतात. देवाचे तुका आशीर्वाद आसा. ओफिलिया ग्रेगरी तूं परगांवांत आसाय, अमेरिकांत आसाय, गांवांत समस्या आसा तुज्या जाग्यार, पूण देव ते सगळे समस्या इत्यार करता, पर्याय दिता. तुज्या पुतांक बरें करता, तुज्या सुनांक बरें करता, तुज्या पत्नीक बरें करता. तुवें मागलेलें हर एक देव दिता. दुलसीन यू आर बीइंग ब्लेस्ड रायट नाव, रायट नाव. तुजे मागणें देव आयकून आसा. हात वयर कर आनी देवाक अर्घ आनी होगळाप दी. संसाराक समाधान हाडून दिले ना, सगळ्या लोकांक स्वताची वाट दाखोवन दिले ना, काळोखांत असलेल्यांक उजवाड दिले ना, पातकातावन सुटका दिवन बचाव केले ना, संसाराक समाधान हाडून दिले ना, सगळ्या लोकांक स्वताची वाट दाखोवन दिले ना, काळोखांत असलेल्यांक उजवाड दिले ना, पातकातावन सुटका दिवन बचाव केले ना. सोम्याचे नाव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. सोम्याचे नाव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गान तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. कशी आसात मोगाच्यान तुमी सगळीं? तुमकां एक बरो वर्तो महिमेचो आयतार साबाताचो दीस हांव मागतां आनी आशिर्वादांचो बेसांवाचो जून म्हयनो हांव मागतां. ह्या जून म्हयन्यांत देव तुमकां जायतीं आशिर्वादां आनी बेसांवां तो तुमकां लाभयता. ह्या म्हयन्यांत देवान दिवची बसवणी जावन आसा. वय म्हणयो बूक 16 बसर तिसरी वड. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 3. म्हणयो 16:3. प्रोवर्ब्स 16:3. तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुजे येवजण्यो सुफळ जातल्यो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत सांगा, तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर, तुजे येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तुजो वावर, तुजें एम्प्लॉयमेंट, तुजें जॉब, तुजें बिझनेस, तुजें कुटुंब, तुजें आस्त बदीक, तुजे संबंध, तुजें मोबायल, तुजें वाहन, कार वा बाईक, घर या आस्त बदीक सगळें देवाच्या हातांत समर्पण दी. देवाच्या अधीन कर. सगळे तुजे येवजण्यो सुफळ जातले. काजारी जिवितांत जायते वंश जातलोय. कुटुंबा जिवितांत सुफळ जातलोय. समाजाच्या जिवितांत ग्रेस्त जातलोय. वैयक्तीक जिवितांत बऱ्या भलायकेचो जातलोय. सुखा संतोष असो जातलोय. सर समृद्धी तुका मेळटली. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हो मोगाच्यानो, देवाचेर पत्तेनी दवरल्या वेळार, देवा थंय संतोष भोगल्या वेळार देवूच आमकां आमच्या काळजाचे अत्रेक तो आमकां फाव करतलो. सोम्या थंय संतोष भोग आनी तुज्या काळजाचे अत्रेक तो तुका वय फाव करतलो. किर्तन 30:7 चवथी वळ. म्हज्या उपरांत सांग, सर्वेस्परा थंय संतोष सोदू. तुजें काळीज अत्रेकता तें तुका दितलो. तुजी वाट सर्वेस्पराची परती ताचेर विश्वास दवर, तो सगळें करतलो. हालेलुया. पळय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया मोगाच्या नांवांनी सम्याक म्हणया. सम्या जेजू सांगा, सम्या जेजू तुजे ते हांव संतोष पावता. हांव म्हाका तुका समर्पण दिता. तुज्या भोव पवित्र काळजाक हांव मान करता. हांव नमस्कार करता. हांव प्रणिपात करता. तुका राय पोट हांव बांदता. तूं म्हजो राय म्हूण स्विकार करता. तुजे थंय संतोष पावता. तुका अर्गां दिवन तुजी स्तुती करन, तुका गायनां करन, तुजें आराधन करन, तुज्या हजरपणांत संतोशान हांव जियेता. म्हजें जिवीत तुजे
तुझ्याशी हांव परतिता आनी तुमचो म्हज्या काळजाचे अत्रेक तूं फावो कर जे कितें म्हाका गरजेचें तूं म्हाका फावो कर म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या मोगाच्यांक बरी भलायकी दी भुरग्यांक जाणवाय दी बरें करून शिकोवन फुडार तांकां फावो कर तांकां वायटा वेगनांतले राख आनी सांबाळ सर पिडेस्तांक तूं गूण कर घोवा बायलां मदें माया मोग हाड भुरग्यांनी विधेय जायशें कर कुटुंबाच्या सांद्यांनी एकामेका मोगान पळयशें कर प्रायवंतांची पिडेस्तांची कश्टतल्यांची जतन घेशें कर आमच्या वेपार वैवटाचेर आशिर्वाद घाल आमच्या शेता भाटांचेर तुज्या बेसांव आसूं दी आमच्या वावराचेर तुजे आशिर्वाद आसूं दी प्रमोशन फावो कर बरो सांबाळ फावो कर आर्थीक ग्रेस्तकाय फावो कर जैतेवंत कर परीक्षेनी जैतेवंत कर हालेलुया होसान्ना हालेलुया सोर आमच्या मागण्या खातीर मागता आसतना मोगाच्या न्हू आमी पवित्र आत्मेच्या अभिषेका खातीर आमी मागया आ पावन आत्मा बन्नी येसु स्वामी ನಿಮ್ಮ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರನ್ನು ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಸುಳಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಆ ಪಾವನ ಆತ್ಮ come holy spirit come upon us come and anoint us ये पवित्र आत्म्या ये आमकां अभिषेक कर आमकां संपूर्ण तरान तूं जस करून घे पवित्र आत्मा चले जाओ यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा ले जाओ यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा ये पवित्र आत्मा ये म्हज्या जिवितान ह्या संवसाराचें रूप सुद्दां नवें कर आमच्या जिविताचें रूप सुद्दां नवें कर आमची काळजां नवीं कर आमची मनां नवीं कर आमच्या काळजांत दूख आसा जाल्यार आमकां आंतरीक बरी भलायकी दी आमच्या काळजांत खोडू अनुभव आसा जाल्यार ते गोड अनुभव जावन बदली यस कम होली स्पिरिट ट्रान्सफॉर्म आवर हार्ट्स ट्रान्सफॉर्म आवर माइंड्स ट्रान्सफॉर्म आवर बॉडी चेंज आवर होल लाइव्स यस ट्रान्सफिगर अस Oh Holy Spirit, come and give us inner healing. If there is any kind of bitterness, let it be transformed into goodness and sweetness. Give complete healing to our broken hearts. You heal our broken hearts, bind our wounds, and make us filled with the courage and confidence to live our life gloriously. यीशु ही मार्ग है, यीशु ही सत्य है, यीशु ही जीवन है, यीशु मेरा प्रभु। यीशु ही मार्ग है, यीशु ही सत्य है, यीशु ही जीवन है, यीशु मेरा प्रभु। सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए
यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, ದಾಹದಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. पवित्र आत्मा, बड़ा तानेन मागा लालेया पवित्रात्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में। पवित्र आत्मा, You are filled with the Holy Spirit. पवित्र आत्म्यान भरलाय तो निरंतर देवा गरगाने उकळावली. Use the gift of tongues and pray for the whole of humanity. पवित्र आत्मा, हालेलुया, पवित्र आत्म्याक तान येवन लाल येवन गितां गावन त्या बासांच्या देण्यानी देवा गरगांनी होगळाक दिता आसतना मोगाचें नांव आमच्या काळीजांनी मन देवा लागीं वेता, सरकार वेता आनी थंयसर तो उजवाड परजड महिमा आमी पळयता, देवाचें दर्शन आमी पळयता, आंजबडव्यांचें दर्शन आमकां दिसता आनी थंयसर मोगाचें कितलो संतोश आसा, कितलो आनंद आसा. गेल्या त्या हप्त्यांत आमच्या डिवायन कॉल सेंटराक सिस्टर विमाला आयली. तामिळांची ती तामिळ भाशेन ती उलयली, पूण उपरांत ती कन्नडांत ती इंग्लिशांत ट्रान्सलेशनय आसलें. कितली अपुरब्याची सादी बोळी भक्तिवंत स्त्री ती. खंय तिच्या कुडीचेर जेसूच्या कुर्साचे 5 गाय आसात, मातनी माथ्यार कांट्याच्या मुकुटाचे गाय सयत आसात. करेजमाच्या 40 दिसांनी विशेश जावन रगत वाळटा तांतता आनी त्या गायांचे सगळे दाग, ते माव, दोज सायन्स ऑफ दोज वुंड्स इज देर ऑन हर बॉडी. आनी ती आमच्या लागीं उलयता आसतना ती म्हणटा, हर एक पटी मागणें करता तिका देवाचें दर्शन जाता, आंजबडव्यांचें मरियमेचें दर्शन जाता. सांगात आसतले पटी देवसरान सैतानान तिका कश्टुचें आनी तिका इजा दिवची आनी हर तराचे अडखळी तिच्या जिवितांत हाडच्यो, वंदवण्यो हाडच्यो, हेंय तिणें अनुभव केला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें न्हू भोव पवित्र काळजाक मान आमी करता ह्या जून म्हयन्यांत जेसूच्या भोव पवित्र काळजाच्या भक्तीपण आदारतना समयाच्या हाजेरपणांत आमी जिवया आनी ताच्या हाजेरपणांत आमी येता आसतना मोगाचें न्हू तो म्हजे लागीं तुजे लागीं व्हडा मोगान उलयता. इसाया प्रवादीचो बूक 40 आनी 3 वर्सां पयली वळ. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 1. तर आतां जॅकोबा तुका रचलेलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस्पर अशें सांगता, भियेनाका, कित्याक हांवें तुका सोडयलां, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां, तूं म्हजोच. मोगाचें ह्या उतरांनी जायते गुंडायेचे खोलायेचे संदेश आसात. पयलो संदेश मोगाचें आमी आमच्या काळजा करुया. जाकोबा म्हण देव आपयता. तर आतां जाकोबा आनी उपरांत आनी आतां इस्रायला देव म्हणटा. एक पटी जाकोबा म्हण आपयता, एक पटी इस्रायल म्हण आपयता. कोणाक आपयता तो? मोगाचें न्हू न्ही जावन म्हाका आनी तुका आपयता. जाकोबा म्हळ्यार पोरण्या तेस्तामेंतांत एक व्यक्ती आसलो, ताचें नांव जाकोब. आनी तुमी जाणात तो कोण गी म्हणून? अब्रामाचो नातू, द ग्रँडसन ऑफ एब्राहम द पॅट्रियार्क. अब्राहमाक एक पूत आसलो, ताचें नांव इजाक. द सन ऑफ एब्राहम इज कॉल्ड आयझक. Isaac had 2 sons, Esau and Jacob. 2 पूत इसाकाक, एसाव आनी जाकोब. हे दोगी जवळी सांगाता जल्माले, पूण जल्माल्या उपरांत आवयन आनी बाळांत केल्ल्या दादीन कुटुंबाच्यांनी सगळ्यांनी ह्या भुरग्यांक सांगलें जाकोबा विशीं जावन, जाकोबा तूं जवळी जाल्यार तूं उपरांत जल्मल्लो. एसाव मालगाडो, देखून मालगाड्या पुताचें हक्क ताचें. आनी ताणें विचारूंक सुरू केलें, मालगाड्या पुताचें हक्क म्हळ्यार कितें? आवयन कुटुंबादारान ताका सांगलें, तुजो एक आजो आसलो तो अब्राहम पात्रियार्क.
देवान ताका आपयलो. देवाच्या उतराक ताणें पाळो दिलो देखून देवान ताचेर आशिर्वाद घाला आनी ताच्या संततीक देवान दूद आनी म्होव वाळतो तो घाव दिता म्हण बसयला. आनी त्या ताच्या संततींत कोणाक बापूय आशिर्वाद घालता, मालगाड्या पुताचे हक्क दिता, ताचे थंय मालगाड्या पुताचे हक्क आसतले. याकोबान सांगूंक सुरू केलें, हांव जवळी जाल्यार कितें जालें? जल्मातना येसाव पयलें जल्मालो जाल्यार हांव ताच्या पांयाच्या खोटेक धरून भायर आयलां. देखून येसाव पयलो, हांव दुसरो न्ही, हांवूय मालगडोस, येसाव बरी हांवूय मालगडो, जशें एक ल्हान भुरगो सांगता की तशें सांगूंक सुरू केलें याकोबान. आनी मालगाड्या पुताचे हक्क कशें म्हणी आपणाक मेळा जाय म्हण ताणें दृढ निर्धार केलो. आमी जाणा, तुमी थंयसर वाचल्यार इसाक मातारो जाल्लो, ताका दोळे दिसनातले. देखून जाकोब ताचे लागीं वता आनी तो ताका फोटी मारता आपुणूच येसाव म्हणून. येसाव शिकाराक गेल्लो, ताका मांस खावचें आनी जेवचें, गमातां मारचें, पोटार्दपण जिवीत असो महत्व जावन आसलो, पियोवचें, गमातां करचें. ताका मालगाड्याच्या पुताच्या हक्का विशयान कांयच पडोन वचो ना. ताकाय जाकोब फटयता, ताका बरें रांदून दवरता आनी तो शिकाराक गेल्लो घरा आयिल्लोच ताका जाय तितलें खावंक जेवंक दिता, सांगात आशिल्लें पियोंक दिता. येसाव खाता, जेवता आनी पियेता आनी न्हिदता. जायते जाण बेबदे कितें करतात आनी जायते जाण वायट चालीचे खोटेपणान जियोचें कितें करतात, त्याच रितीन आळसायेन तो न्हिदून आसलो. जाकोब शिकाराचें बरें मांस जे येसावान हाडिल्लेंच बरें करून रांदून आपल्या बापायक दिता. दोळे दिसानासलो कुरडो बापूय तें खाता आनी जाकोबाक आशिर्वाद दिता. आनी आतां मालगाड्या पुताचें आशिर्वाद जाकोबाक मेळ्ळा. पूण बापायक आनी आपल्या मालगाड्या भावाक ताणें फसयलां, फोटी मारल्यात, दोगो दिला. देखून येसाव ताका लगाड काडून पळयता आसतना तो गांव सोडून धांवचें पडटा. पूण गांव सोडून भायर गेल्ल्या वेळार एका निर्जन सुवातेर, एकसुऱ्या सुवातेर तो दिंबेर पडटा. थंयसर फातर आसले, पूण दिंबेर पडटा, हात वयर कर देवाक उलो मान तो मागणें करता आसतना देवाचें दर्शन ताका जाता. एका राती सगळी रात देवा लागीं तो झुजता, म्हणजे देवा लागीं तो परत येता. देवा तुजें म्हाका आशिर्वाद मेळ्ळ्या शिवाय तुका हांव वचों सोडचो ना, म्हणजे सगळी रात म्हणल्या बरें तो मागणें करता. थंय थावन मोगाच्यान चलोन आयलें रातीचें जागरण, विसे नायट विजील दैवीक लोरित्र मंदिरांत केदाळे आसता. ह्या दिसांनी थोडी जाणां फोन करून सांगतात पेंतेकोस्ताचें रातीचें जागरण कितलें बरें आसलें फादर, आनी मुखार केदाळा जागरण आसतलें. हांवें तांकां सांगलां परवां ऑक्टोबरांत 1 तारीखेर दैवीक लोरित्र मंदिर अस्तित्वाक येवन 20 वर्सां जातात, 20th एनिवर्सरी. आनी त्या हप्त्यांत शेनवाराच्या दिसा 5 तारीखेर येता शेनवाराचो दीस आमी रातीचें जागरण दवरतलें. हांव 26 वरां मागणें दवरतलें. हांव प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जाकोबान मोगाच्यान 26 वरां मागणें करून देवा लागीं झुजोन देवा कडचे आशिर्वाद घेवन काण गेले. आनी एका जाग्यार तो मागणें करता आसतना ताका सर्ग उक्तो जालो आनी ताणें सर्गीचें दर्शन घेतलें. आनी सर्वेस्वर देवान ताका म्हळें, जाकोबा आनी तुका हांव इस्रायल म्हण हांव आपयतां. जाकोब म्हळ्यार फडकिरो, फटोवचो, मोस करचो, दोगो दिवचो. पूण इस्रायल म्हळ्यार इस्रा म्हळ्यार परजा, इस्रा म्हळ्यार भुरगो, भुरगें, येल म्हळ्यार देव. तुका आनी मुखार देवाचो भुरगो, म्हजो भुरगो काण घेता, तूं म्हजो जाताय आसता. तक्षण जाकोबान आपलें जिवीत देवाक समर्पण दिलें आनी देवा थंय तो नवें जिवीत जियोंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी मोगाच्यान जशें जाकोबाक इस्रायल केलें, देव म्हाका आनी तुका तशेंच करूंक आशेता. देखून तो म्हाका तुका आपयता. तर आतां जाकोबा म्हणजे आमच्या जिवितांत मोगाच्यान आमी फसयलां, फटयलां, मोस केला, दोगो दिला, 10 उपदेश विविध तरान आमी मोडल्यात, संवसारी वस्तूंक लाभ दोन आमी जियेल्या. तर सर्वेस्पर देव म्हणटा, इस्रायला तुका आकारलेलो देव अशें म्हणटा. आकारचें, आकारचें. थंयसर जेरेमायाक 18व्या वर्सांत जेरेमाया 18 आमी वाचता. सर्वेस्पर देव म्हणटा, वचू कुंभाराच्या घरा, थंयसर पळय कुंभार कसो मडकी करता गी म्हणून. गो टू द पॉटर्स हाऊस अँड सी हाव द पॉटर मेक्स द पॉट्स. जस्ट लायक दॅट आय ऑल्सो मोल्ड यू, मेक यू, क्रिएट यू, रिक्रिएट यू. हांवें तुका विविध तरान आकारता. सर्वेस्वर देव मोगाच्यान म्हाका तुका पवित्र कर, घेवन कर, आकारता. म्हूण दर्शन सर्वेस्वर देव म्हणटा, भिये नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला. सकट म्हणा सोडयला, सोडयला. आय हॅव सेट यू फ्री. कशें सोडयला?
मोगाचें नांव तेच धाडला म्हाका उडास येवचो. अब्राहमाचें नांव काडटा आसतना अब्राहम लिंकन असो नांव आयलें म्हाका. म्हजें नांव अब्राहम, फादर एब्राहम विन्सेंट डिसोजा. म्हाका अब्राहम म्हणटा आसतना म्हाका भारी संतोश जावचो, दादच काय जावचें. कित्याक म्हळ्यार महान पात्रियर्क ताचें नांवूय अब्राहम. अमेरिकाचो महान प्रेसिडेंट ही अब्राहम लिंकन. ते अमेरिकाचे प्रेसिडेंट सडा वचून गोरे जावन आसले, पूण अब्राहम लिंकन पयलो एक काळो अध्यक्ष. काळे म्हळ्यार आफ्रिकांतावन गुलामांक अमेरिका व्हरून तांचे कडल्यान काम करयतले, तांकां गुलाम जावन दवरतले, तांकां शिकप दिनातले, तांकां कसलेच अधिकार हक्कां दिनातले. पूण तांचे पैकी थोडे जाण सवकास बरे जाले आनी अब्राहम लिंकनची कुटुंब बरें जालें आनी अब्राहम लिंकन शिकलो. ताच्या कठीण मिनातेन अमेरिकाचो प्रेसिडेंट जालो. तो प्रेसिडेंट जाल्यार आपल्या कुटुंबाची आपली मोगाची मनशां काळीं आसात, तांकां गोरे कश्टितात, गुलाम करून दवरतात म्हण तो तांकां गुलामाची ती पद्दतीच गुलामगिरीच तो निर्मुलन करूंक संपूर्ण तरान नाश करूंक तो पेसाडलो. एक दीस रस्त्यार वता आसतना ताणें पळयलें एका जाग्यार थंयसर मार्केट आसली. आमच्या मार्केटीन मासली आनी तरकारी सब्जी विकतात, थंयसर गुलामाक विकतले, गुलामाक एलाम घालतले. तें ताणें पळयलें. एक भुरगें आसलें, चेडूं भुरगें जावं पुरो 10-12 वर्सांचें ल्हान भुरगें. त्या चेडवा भुरग्याक एलाम घालतले विकून आसलें. अब्राहम लिंकनाच्या दोळ्यांनी दुकां आयलें. तो थंयसर गेलो आनी तो म्हणलो ह्या भुरग्याक हांव घेता. थंयसर ते विकतल्यान एक 4 वांट्यांनी चड मोल सांगलें. 1 लाखाक ते भुरगें दिवचें जाल्यार तो 4 लाख सांगता. अब्राहम लिंकन दबलो, ताचे कडेन चड पयशे नासले जाल्यार ताचें सगळें आस्त बदीक म्हणलें तें सगळें विकून त्या चेडवाक तो मोलाक घेता. सगळ्यांच्या प्रेसिडेंट आपणाचें सगळें आस्त बदीक विकून एका चेडवाक तो मोलाक घेता. आतां कितें करता काय त्या चेडवाक म्हणून सक्कड पळोवन आसतना तें चेडूं अब्राहमाच्या पांयांक पडलें आनी म्हणालें तुवें म्हज्या धनया तुवें म्हाका मोलाक घेतलें आनी मुखार हांव तुजें गुलाम, तुवें सांगल्लें हांव काम करतां, तुका गुलाम जावन हांव जियेतलें. अब्राहम लिंकनान त्या भुरग्याक उखल्लें, पटलून धरलें, रडलो जायतो वेळ. त्या भुरग्याक उमो दिलो आनी म्हणालो वय हांवें तुज्या सोडवणेचें मोल दिलां. म्हजें गुलाम जावन तुवें जियोवच्या खातीर न्ही, बगार ह्या संवसारांत सुटकेचें स्वातंत्र्य जिवी जियोवच्या खातीर हांवें तुका सोडयलां. वस तुका जाय तशें ह्या संवसारांत जी केदींच भियेनाका, तूं म्हजें जावन आसाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें नांव सर्वेस्पर देवी हेंच म्हणटा हांवें तुका सोडयलां, तूं म्हजोच. जेजून म्हाका मोगाचें नांव सोडयलां, सोम्या जेजून तुका सोडयलां, वर्तें मोल दिवन ताका सोडयलां. तुज्या कुडीन ताका महिमा दी. कोरिंतकारां बरयलें पयलें पत्र 6 बिबोळ 1 Corinthians chapter 6:20. सर्वेस्पर देव म्हणटा हांवें तुका वर्तें मोल दिवन सोडयलां. त्या कुर्सार मोगाचें न्हू जेजून 11 सप्टेंबर रगत व्हरयलां. सगळ्या कुडीर ताणें घाय सोंसल्यात. ताची सगळी आंगाची खात पिंजल्या, सगळ्या आंगार घाय जाल्यात. ताच्या घायान थंय मोगाचें आमी बरीं जाता. इजाया प्रवाचीचो बूक 53 34 आनी 25. आयजाया चॅप्टर 53 verse 4 and 5. ताच्या घायान थंय आमी बरीं जाल्या. मोगाचें न्हू आमकां आमच्या पुर्वजांच्या अंधविश्वासांत व्यर्थ जिविताच्या सालींत देवान आमकां सोडयलां. तर आमकां वाचूंक मेळटा साम पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 1 वसरांत 18 वळेर नाश जावन वयतल्या त्या म्हालान न्हय, नाश जावन वयतल्या म्हालान म्हळ्यार नाश जावन वयच्या ह्या संवसारी पयशांनी, भांगारान, रुप्यान, आस्तबदिकान न्हय, बगार आईबावीण भोव पवित्र आनी अमोलीक समिया जेजूच्या रक्तान. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. आनी मोगाचें न्हू आज जेजूच्या भोव पवित्र कुडीचें आनी रक्ताचें फेस्त. जेजूच्या भोव पवित्र कुडीन आनी रक्तान ताणें आमकां सोडयलां आनी आमकां ताणें ताचें सकन घेतलां. देखून केतल्या उमेदीन आमी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक फावो. हांव ल्हान आसतना उडास आसा, थोडी म्हालगाडी कुमगार घेवच्या पयलीं एका दिसा पयलेंच जेविनातलीं, खायनातलीं, उदक सयत पियेनातलीं, थोडी तिंपी सयत गिडिनातलीं. उपवास करून आयताराच्या मिसाच्या बलिदानाक आमचें घर तरी इगर्ज जितावन 3 किलोमीटर पयस आसलें आनी थोड्यांचें घर 10 किलोमीटर पयस सोलोन वेतलीं. इगर्जी वचोन दिंबयेर पडोन सगळें मिसाचें बलिदान तूं वांटो घेतलीं. कुमसार जावन पवित्रपणी कुमगार घेतलीं. ह्या दिसांनी मोगाच्यान थोडीं जाणां कुमगार घेता आसतना वय कसलेच मान आनी गौरव दिनांत उडास करा. मोगाच्यान इगर्जी वता आसतना तुमी समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतात, ताका मान दिया, गौरव दिया. काळजांत पातक आसून कुमगार घेनाकात, एक बरें कुमसार जाया. कुमगार घेता आसतना बरें जीब भायर घालून कुमगार घेया.
कितलें बरें जिबेचेर पळयत येवकरीस घेवचें. एकाद वेळा तुमकां हातान घेवंक आसल्यार हातान बरो करून घेया आनी बरो करून चौका तोंडाक घेया आनी एक ल्हानसो कुडको आसा घेवन बरो पळय आसा जाल्यार तो बरो करून तुमी तोंडांत घाल तो तुमच्या पळय तुमी तो खाया. कांयच व्यर्थ जावंक पाड जावंक पळयनाकात. आनी सोमिया जेजू सांगता रावा. तुमच्या जाग्या पाटी गेल्या उपरांत दिंबेर पडून दोळे दांपून सोमिया जेजूचें दर्शन घेया. सोमी जेजू तुमच्या काळजाक येवंक आशेता. तुमचें तें एक जावंक आशेता. थंयसर सोमियाक म्हणा जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. आमी आमकां जेजूक समर्पण दिता. जेजू आमच्या जिवितांत वर्ती महत् कार्यां करता. त्या दिसांनी हांव येणे पळय आस्पत्रेक गेलो. एक कुटुंब आसलें थंयसर. हांव लिफ्टाक राखून रावता धांवन आयलें आनी फादर म्हणून बेसांव काडूंक लागलीं आनी ती म्हणूंक लागली फादर आमी केदाळे तुमच्या आराधन आनी मिसाचें बलिदान पळयता. आनी त्या वरवीं आमचो भावार्थ वाडला. ह्या दिसांनी आमच्या कुटुंबाचो सांदो आस्पत्रेंत असलो हांगा आनी एका आस्पत्रेंत थंयसर ताचें लिव्हर पाड जाल्लें. ताणें सूख करतलो मस्तो पियेतलो. ताणें पाड करून घेतलें पूण डाक्टरांनी म्हळें आनी 1 वरा भितर तो मरता आनी कांय करूंक जायना. पूण आमी थंयसर मागणें करता आसतना आमकां बगलें ह्या आस्पत्रेंत ताका व्हरचें म्हण डाक्टरा कडेन म्हळें आमी ह्या आमच्या भावाक आस्पत्रेंत काडटा आनी दुसरे कडेन व्हरता. डाक्टर म्हणलो ना तो बारी सिरियस आसा देखून तो व्हरूंक जायना. पूण आनी म्हळें तुवें सांगलें 1 वरा भितर 2 वरा भितर मरता. तो मरचो आसलो जाल्यार आमी व्हरता. आमी जबाबदारी आमचो देव ताका बरें करतलो. तक्षण भायर काडलें आनी एका आस्पत्रे वयलें आनी थंयसर आस्पत्रेंत ICU भितर व्हरतना ही हांगासर रुमांत दिंबयेर पडून हात वयर करून देवा कडेन मागूंक लागलें आमचो भाव आमकां जाय. ती भयणींनी मागून सर केलें म्हजो घोव म्हाका जाय. भुरग्यांनी मागून सर केलें आमचो बापूय आमकां जाय. ताची कसलीं पातकां असल्या बक्षिया सर्वेस्परा देवा ताका बरें कर तूं गूण कर तुका सर संगती साध्य. सत मानता आमी सत मानल्यार विस्वास दवरल्यार देवाची महिमा तूं देखतली म्हूण सोमिया जेजू तुवें सांगलां देखून आमी सत मानता. ही महिमा आमी पळयशें कर. मोगाचें न्हू दिंबयेर पडून हात वयर करून तांणी मागणें करूं सुरू केलें. आनी 3-4 वरां थंय जाल्यार डाक्टर ICU धांवन येवन म्हणलो देर इज लॉट्स ऑफ सायन ऑफ इम्प्रुवमेंट ही वील शुअरली सर्वायव. म्हळ्यार आनी जायते संगती अशें दिसता की तो बरो जातलो आनी खंडीत जावन तो बरो जातलो. मोगाचें न्हू 2-3 दीस जाल्यार ही केवल दिंबयेर पडून हात वयर कर मागणें करनासात तो चड आनी चड बरो जालो. हांव वेता आसतना लागपाक 1 हप्तो जाला. डाक्टरान म्हळें काय आनी हे 2 दिसांनी ताका कारावरी येता. तो संपूर्ण तरान बरो जाला. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. पयलींच्या आस्पत्रेंत म्हळें ताचें लिव्हर सगळें पाड जालां देखून किडनी फंक्शन करनात मूत आउटपूट ना. ताचे लंग्साक अफेक्ट जाला. ताच्या काळजाक भर पडला आनी मतीन ती ताका समस्या आसा. तो कितें कितें उलयता सगळें आंग होल्डुवें जालां. कंप्लीट जॉन्डीस जाला. वांसा ना. मोगाचें न्हू देवाक साध्य म्हणल्यार कितें ना. जें कितें डाक्टराक साध्य देवाक साध्य. जें कितें संवसारी वखदांक आनी इंजेक्शनाक सर्जरीक साध्य देवाक सर संगती साध्य. देखून मोगाचें न्हू देवाचेर पातयेनी देवाचेर विस्वास दवरून देवाच्या मोगांत आमी जिवया. जेजूच्या भोवपळीत काळजा थंय मोगाचें न्हू पातयेनी विस्वास दवरून आमी जिवया. आनी देवाक आमी सांगता घेता आसतना मोगाचें न्हू देवूच आमकां मुंदरसून बसयता. इसाया प्रवाच्या बुकान 3 वचनान 2 वळीर Isaiah 43:2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवें आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचें नात. उज्यांतल्यान सलशी जाल्यार तूं लासून वचोनाय. उज्याच्यो जिबो तुजें भस्म करच्यो नात. हालेलुया. म्हज्या फाटल्या जिवितांत हांवें पळयता आसतना मोगाचें ल्हानपणांतल्यान कितले कश्ट म्हाका आयल्यात. ल्हान आसतना हांव पिड्स म्हाका आयलें एपिलेप्सी म्हणटात 3 वर्सांच्या प्रायर. मोगाचें न्हू तकड्यान चिंतलें हांव मरता म्हणून. पूण मोगाचें न्हू आवयचें बापायचें मागणें आनी ताचो भावार्थ हांव वाचलो. ताजे उपरांत म्हाका पिड्स अटॅक येवना. जायते फावटी हांव रुकारतावन पडलां. जायते फावटी बांयंत पडचो आसलो. हांव उदकांत गुंड न्हंयत चड उपयोंक वता आसलें म्हाका जाल्यार चड उपयोंक वचनातलें गुंड लेवळार मोर्चार आसलो. म्हजे पांयचे क्रॅम्प जाल्ले. पांयचे मसल्सांनी घट जाल्ले. भायर येता गे म्हणून म्हाका कळोना. पूण मोगाचें न्हू देवान म्हाका वाचयलां. कितले फावटी सोरोपाचेर पांय दवरला हांवें. हातान धरला कळीत नासतना. माट्या भितर ह्या मातयेंत आसतना हांवें हात धरला. पूण मोगाचें न्हू म्हाका तो साबोंक ना. कित्याक देव म्हजें सांगता आसलो. म्हाका वटीक अटॅक आयलें. कान बंद पडले. म्हाका आयकना जालें. पूण परतून मोगाचें न्हू म्हाका कान आयक अशें देवान केलें. कितले मोगाचें न्हू आपायांतले देवान म्हाका राखलां. कित्याक देव म्हज्या सांगता आसा. हांवें केदाळे म्हज्या देवाक केदाळे म्हज्या दोळ्या मुखार दवरचें. कीर्तन 16:8 वळ Psalm 16:8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या बगलेक आसा देखून हांव दंडोळसना. हांव भियोंसना. हांव कावजेवसना. आय शॅल नॉट बी एंग्शियस. आय विल नॉट बी वरीड. आय विल नॉट लूज होप फॉर आय कीप माय लॉर्ड ऑलवेज बिफोर माय आयज अँड ही इज ऑन माय रायट. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुंय देवाक सदांच तुज्या दोळ्या मुखार दवरून खाणगी. ह्या दिसांनी एक कुटुंब हांगासर आयलें. दोगा भुरग्यांक हाडून
तांकां पळयता आसतना म्हाका अजाप जालें, विस्मीत जालें. देवाक अर्गां होगळाप दिली. तांणी तांचें जिवीत परतून म्हाका तांणी विबारसिलें. ती भयण हांगासर आयिल्ली 12 वर्सां पयलें, 20 वर्सां पयलें. ती हांगासर येता आसतना तिजो घोव सरलो, निराश जाली, देजस्पर जाली, जीव घात करचें म्हण चिंतताली. कित्याक डाक्टरांनी तिच्या घोवाचें पोस्टमार्टम केल्लें आनी म्हणे ताका HIV एड्स बिडा आसली, देखून ताणें जीव घात कर मेला, देखून तूं कांय टेस्ट करया. त्या बायलेक टेस्ट केलें. तरणाटें बायल तें जाल्यार केवळ ताका 22 या 23 वर्सां. टेस्ट करता आसतना डाक्टर म्हणे तुका HIV एड्स आसा, तूं सड्ड म्हळ्यार 6 म्हयन्यांत आनी 1 वर्सा भितर मरताय. सगळेंच भियेलें, कांपलें आनी घोव मेल्लें, दूख दिसलें आनी घोवाक पिडा आसली. घोवान म्हाका मोस केलो, दोगो दिलो म्हणलें ही खंत बेजाराय पापसरलें काळीज ताजे वयल्यान आपूण मरता म्हणली भिरांत. आपलो फुडार कितें जाता, कुटुंबाक कसली लज जाता, हें सगळें चिंतून जीव घात करून गेल्लें तें देवाक अर्गां हांगासर येवन पावलें. देवी कलोरेत्र मंदिराक हांगासर येता आसतना मोगाच्यान हांवें ताका दिल्लें देवाचें उतर तेंच, सर्वेस्पर देवाक तुज्या दोळ्या मुखार दवर. सर्वेस्पर देव तुज्या बोगलेक आसता आसतना तूं धडचें ना, तूं भियोवचें नाय, तूं मरचें नाय, तूं वाचतलें आनी देवाची महिमा तूं वाखाणटलें. देवाक अर्गां आनी होगळाप दिवन जियेलें मोगाच्यान एका उपरांत एक रेतेर गेले, जायते रेतेर तांणी गेले. एक वर्स रेतेर करचेला, ताचें दूख सगळें बुजलें. आनी उपरांत डाक्टराक वता आसतना डाक्टरांनी म्हळें टेस्ट कर न्हू, तुका HIV एड्स ना. खंयच्या डाक्टरांनी म्हणलें. पयलें दुसऱ्या आस्पत्रेक दुसऱ्या डाक्टराक गेलें. ह्या डाक्टरान म्हळें तुका HIV एड्स ना. कोणें म्हळें. मोगाच्यान कितल्या संतोशान येवन हांगासर देवाक अर्गां आनी होगळाप दिवन रेतेर करतलें म्हणून ना. आनी ताचे उपरांत एक बरी सैरीक ताका आयली आनी ते म्हणाले फादर सैरीक आयली हांवें खास जावया, खंडीत जावन देव आसा तुज्या जिवितांत. ते म्हणाले म्हाका HIV एड्स आसलें न्ही, पूण देवान तुका गूण केला. त्या चेड्याक मात पयलेंच सांग, स्विकार केलें जाल्यार खास जा. त्या चेड्याक सांगलें आनी ताणें स्विकार केलें. परतून ताणें दोगांयनी टेस्ट केलें, दोगांयची रगत तांकां दोगांयक HIV एड्स ना म्हण जालें. ती खाजर जाली. मोगाच्यान आतां दोगां जाणां भुरग्यां आसा, दोगांय भुरग्यांक खूब गारसयत दिला आनी हांगासर अर्गां आनी होगळाप दिवंक आयले. आनी प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाच्यान आमी देवा लागीं मागोवंक शिकया. कीर्तन 70 आनी 3, 20 आनी 5 साम 73:25. सर्गार म्हाका तुजे शिवाय दुसरो कोण आसा आनी संवसारांत तुजे भायर दुसरें कांयच म्हाका नाका. बापूय सक्रामेंतल्या जेजूचेर मोगाच्यान दिश्ट घालून तेंच आमी सांगया. सर्गार म्हाका तुजे शिवाय दुसरो कोण ना आनी संवसारांत तुजे भायर दुसरें कांयच म्हाका नाका. लॉर्ड जीसस, who is there for me in heaven except you, and apart from you I need nothing, O Lord, in heaven or earth. सम्या लागीं आमी उलोवया. 20 आनी 6 म्हणटा म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात, पूण देव म्हज्या काळजाचें खडाप आनी म्हजें दायज सदां काळ. सांगा सम्याक, म्हजें कूड आनी म्हजें काळीज विरतात. म्हज्या कुडींत पिडा आसा, जायते जाणांनी म्हाका दोगो दिला, जायत्यान म्हाका दुखयलां, देखून म्हजें काळीज विरता. म्हज्या जिवितांत पयशांचो तत्वार आसा, कश्ट संकश्ट जायते आसात, पूण सम्या तूं म्हज्या काळजाचें खडाप, म्हजें दायज सदां काळ. सम्या लागीं आमी उलोवया. मगाया सम्या लागीं उलोवन आमकां आमी सम्याक समर्पण दिवया. समर्पितां जेजू, म्हजें हें जिवीत सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. ही 43 ऑन पेज नंबर 133, पेज नंबर 133. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित. सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. घे सोमिया, घे तूं म्हाका, घे तूं म्हाका, काळीज म्हजें, काळीज म्हजें दिता तुका, दिता तुका. घे सोमिया, घे सोमिया, घे तूं म्हाका, घे तूं म्हाका, काळीज म्हजें, काळीज म्हजें दिता तुका, दिता तुका. जिणयेंतल्या घडींतान हांव एकसुरो जाला, निराशपणांत हांव आसा.
तूं म्हाका आसरो बुजवण म्हज्या आत्म्याचो जिणयेंतल्या घडींतान एक सुरो हांव जाला निरासपणांत हांव आसा तूंच म्हजो बरवसो दी तूं म्हाका आसरो बुजवण म्हज्या आत्म्याचो गे सोमिया घे सोमिया गे तूं म्हाका घे तूं म्हाका काळीज म्हजें काळीज दिता म्हजें तुका दिता तुका घे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका तुज्या जिविताचे कश्ट सोमियाक सांग पाप जाल्लें काळीज तुजें सांग तिरस्कार तुका मेळ्ळा यू आर रिजेक्टेड मेनी टायम्स यू आर सायड लायन मेनी टायम्स तुका कसऱ्या बरी केला तुका कसरो केला कसरो फायद्या पडनातलो म्हणा नाश जायचे म्हणून शिराप केला थोड्यांनी वायट जायचे म्हणून तुझे विरोध माट मंत्र केल्या तुझ्या जाग्यार खोटेपणाची दुश्ट सकत धाडल्या जायती जाणां मस्त्रान तुजेर जळटात पण स्वामी जेजूचो मोग करता हे स्वामी जेजूच्या भोव पवित्र काळजांत ताचें काळीज जळटा ताच्या जळत्या काळजाच्या उज्यान तुझ्या जिवितांतले हर एक वायट भस्मन येता हर एक शिराप पूर्वजाच्या बातकाचो शिराप ह्या हेरांनी धाडलेली माट मंत्राची वायटाची सगळी भस्मन खबर जाता देवसार सैतान तुका हात सैत लागों शकना देखून समियाक आपय समिया म्हाका आंतरीक बरी भलायकी दी समिया म्हजे घाय कोण कर समिया म्हाका आशिर्वादीत कर ताजे आशिर्वाद तुका बरें करता संसारी कुशाला एक सोम्या हांव बोल्लो तुका विसरून जियेलो पातकाच्या जाळांत हांव सांपडोन आसा सोम्या काकूट म्हजे तूं दाकर संसारी खुशाला एक सोम्या हांव बोल्लो तुका विसरून जियेलो पातकाच्या जाळांत हांव सांपडोन आसा सोम्या काकूट म्हजे तूं दाकर घे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका घे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका हालेलुया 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 surrender yourself हालेलुया surrender completely हालेलुया believe trust in the Lord हालेलुया हालेलुया मातये हालेलुया विश्वासान माग हालेलुया समियाक सांग जेजू भोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे जेजू भोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे जेजू भोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे जेजू भोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे जेजू भोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे हालेलुया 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 तुका सकडी सांतो म्हूण आपयता संतोष तुजेर देवाचे आशिर्वाद आसा बेसांव आसा अनुषा यू आर बींग हील्ड यू हॅव ए रेअर डिसीज तुका एक विशेष पिडा आसा ती एका लाखांनी या एका करोड लोकां पैकी एकल्याक येवची दाक्तरांक कांय करूंक जायना म्हणून दाक्तरांक यू कॅन ओन्ली सिमटमा प्रमाणे आनी वखद दिवयात पण जेजू म्हणटा हांव जहोवा रफिका जहोवा राफा गूण करणार हांव तुका गूण करतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पॉल तुका पावलो म्हणून आपयतात कित्याक भियेताय तुज्या पोटांत तें पॅन्क्रियाटीक प्रॉब्लेम आसा कॅन्सर जावंक साध्य आसा म्हणा पूण तूं गूण जाताय भावार्थान पांतयेन तूं गूण जाताय भावार्थान पांतये फ्लेवी देवाचें आशिर्वाद तुका आसा फ्लाविया म्हणटात फ्लेविया म्हणटात वय
फ्लेवी देवाचे आशिर्वाद तुका आसा. होय ग्रेसी तुका ग्रेसी म्हणटात, होय ग्रेसी म्हणा पळयतात, होय गिच्ची म्हणटात. देवाचे आशिर्वाद तुका आसा. कॅनोट कॅनोट देव तुका नांवान आपयता आनी देव तुका म्हणटा तूं म्हजो कितें निराश जालाय. कॅनोट तूं जीव घात करूंक पळयताय. थंयसर जायतीं जाणां 300-400 जाणां म्हाका दिसतात सगळ्या संवसारांत हजारांनी लोक ह्या आराधना वांटो घेवन आसतना 300-400 लोकांक थंयसर जीव घात करची आशा आसा. ते तसले एक वडणी येता. जेजू तुका म्हणटा तूं म्हजोच हांवें तुका सोडयला. ह्या जीव घात करच्या वडणेंतान हांवें तुका सोडयला. वय बेबदेपणाची वडणी, ह्या वायट वडणी आसल्या, वय रक्तमासाची वंदवणी आसल्यांक जेजू तुका सुटका दिता. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. जेजू तुजे लागीं उलयता. वो बोपय सक्रामेंतलो जेजू, बो पवित्र कुडी रक्ताच्या फेस्ता दिसा तुका म्हणटा ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ, ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ. ಆಯ್ಕೆ ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಗೀತಾची ಉತ್ತರ. ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ, ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ, ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ. ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ. ಓ ಮಗನೇ, ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ, ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ, ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ. ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ. ಓ ಮಗನೇ, जानेट देव तुका आपोवन आसा. जानेट, एडवर्ड, एडी म्हणटात. लेकावर तो सोरो पियोन तुजें जिवीत विबाडून आसाय. लिव्हर तुजें पाड जालां. तुज्या बायलेक मानसीक पिडा आसा. तुज्या दुयेक कॅन्सर आसा. तुजो पूती सांगलें आयकना. क्रिस्तांव न्हय आसलें लेगीत काजार जाला. एडी तुजें पातक रड आनी जिणी बदल. एडी तुज्या जिवितांत हांव अजापां विजमितां करूं आशेता म्हणटा सर्वेस्पर देव. ನಿನ್ನ ಉಸಿರಿಗೆ ಉಸಿರಾಗಿ, ನಿನಗೊಳ್ಳೆ ಸ್ನೇಹಿತನಾಗಿ ನಾನಿರುವೆ. ಓ ಮಗನೇ ಜೊತೆಯಾಗಿ, ಭಯಪಡದೆ ಬಾಳು ನಿಹಾಯಾಗಿ. ನಿನ್ನ ಉಸಿರಿಗೆ ಉಸಿರಾಗಿ, ನಿನಗೊಳ್ಳೆಯ ಸ್ನೇಹಿತನಾಗಿ ನಾನಿರುವೆ. ಓ ಮಗನೇ ಜೊತೆಯಾಗಿ, ಭಯಪಡದೆ ಬಾಳು ನಿಹಾಯಾಗಿ. ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ, ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ, ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ. ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ. ಓ ಮಗನೇ, मोगाच्या आमी दिमयेर पडया. बोपोय सक्रामेंतल्या समयां जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमी तयार जावया. आमी मागया. इलेक्शन जालां, आमकां बऱ्यांतलो बरो सरकार चुनायत जावचें पासून, बऱ्यांतले बरे राजकीय फुडारी आमकां मेळचे खातीर, आमच्या भारत देश बरो उदरगती समृद्धी जोडचे खातीर मागया. भुरग्यांक इस्कालां सुरू जातात ह्या दिसांनी. बऱ्यांतले बरे विद्या संस्थांत आमच्या भुरग्यांक प्रवेश मेळचे खातीर लेट अस प्रे फॉर आवर चिल्ड्रन. प्रार्थोया. हे देवा, ह्या बोपोय सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. ह्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करता आसतना तुवें बसयलेले आमी जोडीशें कर. जो जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन.